Continuamos con el... प्रिसाइडिंग ऑफिसर कुशाली अलंकर प्रिसाइड हाऊस करता ही मिटींग जाल्ली आनी आयचे सरपंच इलेक्शन आसलें आनी एकूच नॉमिनेशन फायल केल्लें आनी एकूच नॉमिनेशन जालें आनी वोटींग जालें ना वोटींग ना सो शुभम राव दत्ताराव देसाय अनऑपोज इलेक्ट जालो. मैडम थँक्यू म्हणटा आयज म्हाका म्हाज्या डॅडीचो खूब उगडास येता. माझी मामी, माझो भाव, माझी बहीण आणि आमचे कलिग्स, पंच मेंबर, आमचे वोटर सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा की आयज म्हाका ही ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळी आनी म्हाज्या कलिग्सांनी ती म्हाका दिली. सो हांव चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा तांकां. आनी केदार सरांचो सपोर्ट आसतना आमी जो आमचो टर्म आसा तितून कितली जाता तितली लोकांची कामां करूंक ट्राय करतले आनी मागीर आमचो परते रोटेशन आहा बाबाजीन सांगला तशें आमी सगळ्या वाड्यांचेर कितें जावंक ना ते करपाक ट्राय करतले. सांगपाचो उद्देश म्हणल्यार म्हाका कितल्या जाणांनी विचारले कित्याक रिजायन जालो आमचे कितें आमचे अंडरस्टँडींग आसलें तेन्ना आमचो हांवें शुभमाक हें करून कॅपेबल आहा कित्याक सद्या गिरीन आमचो यूथ म्हणून तो एक पयलो एक आमच्या गिरीन दिसता सरपंच निवड जाता इतलें हांव देव बरें म्हणटा. पयलीं आमचे नवे निर्वाचित सरपंच ऑफ गिरीम विलेज शुभम देसाय राव तांकां अभिनंदन करता, कॉंग्रॅच्युलेट करता. तशेंच आमचे बाबाजी गडेकर जेणे एक आमचे सिनियर मेंबर गिरी गांवचे जवळजवळ 4 टर्म कंप्लीट करून ते सरपंच झालेले. त्यांच्या हातान सुद्धा अंडर हिज लिडरशिप ह्या पंचायतीन कितलीशी कामां केली, कितलेशे नवे प्रपोजल तेंच्यांनी हाडले. एक कौतुक करपा सारकें आतां बाबाजी उलयला पळय ती गजाल तेंच्यांनी एक टर्म वांटून घेतलेलो आनी आपलो टर्म जालो काय म्हणजे तेंच्यांनी म्हणजे ताका सांगच्यांनी पडोंक ना पण आपण फुडें येवन तेंच्यांनी सांगलें की बाबाजी आतां शुभमाचो टर्म जाला आतां शुभमान आपलो कार्यकाळ जो आसा सुरवात करचो म्हणून. हांव सबंद पंचायतीक कॉंग्रॅच्युलेट करता, तांकां ऑल द बेस्ट म्हणटा. जी नवी तेंच्या गांवांत जी कामां लागतली डेव्हलपमेंट जावं आमी सुरळीतपणान कंप्लीट करतले. एक नवो यूथ आयकॉन, एक नवो आमचो शुभम देसाय, एक सगळ्या पंचायतीच्या मेंबराच्या वतीन तशेंच सगळ्या गांवच्या वतीन आनी आमचे जी टीम आसा बीजेपीची ताच्या वतीन तांकां आयज हांव कॉंग्रॅच्युलेट करपाक आयलां आनी बरें काम करून दाखोवपाचें, बरें काम तेंच्यांनी फुडें व्हरपाचें. यूथ आसलो म्हणटकूच नवे नवे आयडियाज आसता सो त्यो नवी नवी यूथ आयडियाज आसा त्यो ताणें आपल्या हितून गांवांत इम्प्लिमेंट करच्यो. शुभमाक आनी एकदां कॉंग्रॅच्युलेट करता आनी बऱ्या भशेन कार्यकाळ सगळी जी टीम पंचायत मेंबरांची आसा ती बऱ्या भशेन तेंच्यांनी फुडें व्हरचें अशें हांव तुमचे कडेन मागता आनी म्हजे 2 उतरां काबार करता. थँक्यू. ऑलरेडी आमी असेंब्लीन इश्यू मांडलेलो आनी ते जावन आमी प्रपोजल जो PWD कडेन व्हेल्लो. PWDन ऑलरेडी जे काम चालू केलां आनी तेजो टेंडर प्रोसिजर करपाक लागून जी म्हणजे फायली करपाची गरज आसा, इन्स्पेक्शन जालें, कितले लेवल ते वाडोवपाक जाय म्हणजे ह्या रोडांचे लेवल सकयल जाला आनी हायवेचे लेवल वयर जाल्ल्या कारणान सगळे अडचणी आमच्या गिरी गांवांत येतात. सो कितले लेवल वाडोवपाचें हें सगळें इन्स्पेक्शन जावन तेंच्यांनी फायली ऑलरेडी म्हणजे कामाक चालीक लायिल्ल्यो आसा. प्रोसिजर कंप्लीट करपाक थोडो टायम वतलो. आमी ट्राय करता की जाता तितले ह्या मनसुना पयलीं ते करपाक. सो होपफुली ते जर बेगीन जालें ह्या मनसुना पयलीं जाल्यार हेजो सगळ्यांक गांवच्या लोकांक फायदो जातलो. पूण नक्कीच ते ह्या वर्सा भितर सगळे ज्यो आमचे ते जो इश्यू आसा रोड्स सकयल गेल्यात ते सगळो इश्यू ह्या वर्सा भितर आमी कंप्लीट करतले. सर ही जी पंचायत आसा ती नवीन बांदपाचो तसो वाचलेलो पाहिजे. म्हाका दिसता पंचायतीन प्रपोजल कुमनी दादी कडेन मांडला. हो सुद्दां पयलीं कुमनी दादीचोच जागो. पयलींचो आमचो सरपंच बाबाजी कंटिन्युअसली कुमनी दादी कडेन फॉलो करीत आसा
कित्याक कितेंय गव्हर्मेंट जर काम करतलो ही वाडोवपाची जावं हे फील करून आनी कितें हांगा करपाची जर हे जालो जाल्यार कोमुनिदादीन एनओसी दिवपाचें हें गरजेचें. सो ते कंटिन्युअसली आपल्या भशेन ट्राय करीत आसा. कोमुनिदादीन जे दिसा ती आमकां दिता एनओसी तेच्या 3 म्हयने भितर ही आमी काम सुरवात करपाचें या ठामपणान आमचें म्हणजे म्हाजेर आनी आमच्या सरकाराचेर आसा. पूण कोमुनिदादीन फर्स्ट स्टेप जर वतलो जाल्यार कोमुनिदादीन एनओसी दिवप हें गरजेचें. म्हाका दिसता सरपंचान हे प्रपोजल इवन थ्रू रेजोल्युशन घेवन तुमी ऑलरेडी प्रपोजल कोमुनिदादी कडेन धाडलेलें आसा.